तुमकां परतून तानावडे प्रेसिडेंट जाल्यार काय प्रॉब्लेम ना? परतून तानावडेक संधी दिली जाल्यार काय प्रॉब्लेम ना अशें दिसता? पक्ष ठरयता आमकां. बट तुमच्या म्हणण्याक एक इम्पॉर्टन्स आहा न्हू म्हणून. कारण मोविनानूय म्हटलं तानावडे बरें काम करता, बाबुशानूय म्हटलं की तानावडेन बरें 5 वर्सां काम केलां. आणि तुम्ही बरें काम केलां. 5 वर्सां तेणी एकदम मन लावून काम केल्लें आसा. एकदम बरें म्हणून आमी सत्तेर परत आयले. लोकसभाक आमी योग्य तरेन त्यांनी भरपूर आमकां मार्गदर्शन केलें आनी त्यांनी एक वेगळ्या तरेन पक्ष बांदपाचें काम पॉझिटिव्हली वेगळे आमच्या सगळ्यां मदीं एक वेगळ्या तरेचें इन्स्पिरेशन निर्माण केलें. तुम्ही लास्ट विकाक मोदीक मेळून आयले, सो कितें डिसिजन जालें, लिडरशीप चेंज कितें जालें? सो तानावडे जर परत तांकां संधी दिली जाल्यार तुमकां कांय प्रॉब्लेम दिसना? पक्ष ठरयता. हांवें म्हाजें मत सांगलें. पूण काहींचें मत आसा की 2027 जर जिखले जाल्यार तानावडे एज अ प्रेसिडेंट जाय. हांवें म्हाजें मत ऑलरेडी सांगलेलें आसा की त्यांनी गेल्या 5 वर्सांनी एकदम बरें काम केल्लें आसा. आमकां सगळ्यांक इन्स्पायर करून एक वेगळ्या तरेचें मोटिवेशन, पक्षा खातीर वेगळ्या तरेची भावना निर्माण करपाचें काम तेंच्या माध्यमांतल्यान जाल्लें आसा आनी तें खरी गोश्ट.